ಚೈತ್ರ ಚೈತ್ರ ಒಳಗೋ ಬಣ್ಣ ಹಾಳು ಎತ್ತಸ್ಪಳ. ಓ ವಿದ್ಯಾ ವಾಕ ಬಾಯ್ ಸರ್ಲಿಲ್ಗೋ? ನೈ ಶಾಂತಕ್ಕ, ಅವ್ ಕಟ್ಟೆ ಪೂಜೆ ಬಾಗ್ ಸರ್ಲಿಲ್ಲಿ. वैगो खंयचे कट्टे पूजे विशय सांगतोस गो तूं? शांतेका विशय कसो म्हणल्यार हांव घरा तुकून वाका म्हणून भायर सोरचें जाल्यार वाटेर येतानच पळय ती कामत माई, पै माई, जय माई, लक्ष्मी माई एक एकली मेळटा. ती मेळ्ळी कुडले तांणी तुगेले म्हणकेची वाका भायर सरली विद्या म्हणून स्टार्ट करता पळय. मागीर एक एक काडटारी 10-10 मिनीट वता. कसं रांदय, कसं खावच्याक दुवा येयल्यो, चवथी गहू जिव्या अशी पुरा उलयता उलयता पळय तेदान 6 घंटे जावन वता. मागीर खंय वॉक, मागीर घरा वचून देवा देव लावता म्हणजे वापास मागशी वचचे. आजी तुमगेल काट्यार राबले हांव. अयो कोपली घे कसं घे गो ना तूं? ना बा कोपची कसं सांग, आशिल विशय सांगील हांव तुका. ते मात्र न्हय शांतेका, मेगेल पुतान सदोच 10,000 स्टेप घाल कामा तूं हें म्हणून वॉच घेवन दिला कळ्ळें. मागीर राती फोन करतना म्हणटा तो म्हाका, आमा आज जाल्ले 10,000 स्टेप म्हणून. एक सोन्नी उणी रे म्हणचे उलोवच्या सूर करत पळय तो, तुका जिवाज कोण गेलेलो ना, वाटेर मेळलेले खंयच्या दीक मारचे मात्र गोत्तू म्हणटा. वय शांतेका ते स्मार्ट वॉच म्हणून तांकां पुरा कळटा आमी चमकलेले हेज्जी कितली म्हणून पळयत, हार्ट बीट कळटके, बी पी कळटके, कोणाले फोन आयल्यार कळटके ताका पुरा. तसं की तांणी फोन दिता ती वॉचाक आनी मोबायलाक, जाल्यार म्हाका ते पुरा कळना, म्हाका खाली कितली चमकल म्हणून एक पळोवचें कळटा. पण आयो आज हांव विसरली, आदी दाखय तुका. वो आज वॉच ना न्हू तुगेले की यो गो भितर वचा थोडे उल्लोन बसया यो. ना शांतेका, म्हाका वचून रांदप जेवचें आसा. आत्तां 5:30 जाल्ली की इतकी फाल्यां जेव उलोवचें येता, आज नाका. अयो रांदपा येचेन काणक गो तूं. मेगेल बामणान पळय फंक्शनाचें मस्त रांदय पुरा हाडल्या तुका हांव दिता, यो तूं यो येदे उलया आमी, यो गो भितर यो गो. जायत शांतेका जायत वच. शांतेका आनी हांव भायर सरता, देवा दिवलोवचें केस स्तोत्र सांगू आस म्हाका, वेळ जाल्लो पळय. राब गो राब गो, रांदय न्ही दित तुका, तुका सांगिल्लो हांवें रांदय न्ही दीत म्हणून. राब राब हाडटा. हां जायत जायत. घे गो रांदयो. शांतेका तोट्टे घाल दित वे? जायत गो घाल दिता. ही तोट्टे घाल हाडची फुडें आमी 2 करपेव घेवन येता तितला तुका. अय्यो इच्ची गोज खंय गेल्ले? हांव आत्तें राब म्हणला 7 म्हयने जिल्लशी हांव ते डब्बे तुकून तोट्टे घालून हाडची नाकवे, खंय गेल्ली गी? यप्पा हिका आयदन घासूं कश्ट जाता पळय, मागीर भोंवकना वा हिगेल वजे सगळो दिसू, ताजे खातीर चमकल दिसता वच्चे ताकडे. इतलें इतलें गोत ना प्लास्टिकांत आनी खावचें म्हणून बुद्धी ना हिका. डब्बो मिनी दिल्ला रे तांतू कसं न्ही घाल दिवपाक जाता ना हिका, ताजे खातीर हेची लायक व्हडलें प्लॅन केला बाबा हिणें. जावे तर. हाडली वे शांतेका तुवें? हो हांगा आस गो तूं. घे गो तोट्टे घालून हाडल्या रांदय घे. दी शांतेका. हांवें तुका डब्बी तोट्टे घालून दी म्हणलें शांतेका, तूं रांदय तोट्टे घालून हाडली वे? आसा हाडलं.